स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, जानेवारीची 9 तारीख शुक्रार 2020 आणि सो दिसपोट्या मिसाचे वसपाने कीर्तन. आज आम्ही सा अँड्र्यू कोर्सिनी कार्मेलित धर्माध्यक्ष हांचे स्मरण करता. पहिले वसाप जुआंच्या पहिल्या पुस्तकांतले अध्याय 5 ओळ 5 तावन 13. मोगाचे न्हू, जेजू देवाचो पूत म्हूण सतमानता तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जायत व्हरूंक सकात. हो तो उदका आनी रक्ता उदेशी आयिल्लो. जेजू क्रिस्त उदका उदेशी मात्र न्हय, बगार उदका आनी रक्ता उदेशी आयिल्लो. पवित्रात्मा सका रुजवात, कित्याक पवित्रात्मा म्हळ्यार सत. रुजवात दिवंक 3 साक्षी आसात, पवित्रात्मा, उदक आनी रागात. ह्या तेगांयची रुजवात एकच. मनशाची रुजवात आमी मानून घेता जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास व्हरती, आनी ही ती दोडी रुजवात आपल्या पुता विशीं देवांच दिल्ली. जो कोण देवाच्या पुताक सतमानता ताच्या अंतस्करणांत रुजवात आसा. जो कोण देवाक सतमानिना तो आपल्या पुता विशयान देवान दिल्ली रुजवात पातयेवंक इन्कार करता आनी देवाक फटकिरो करता. हीच ती रुजवात. देवान आमकां सस्नीक जिवीत दिलां. हें जिवीत ताच्या पुतांतय आसा. ज्या मनशा सवे पूत जियेता ताचे सवे जिवीतय आसा. जाचे सवे पूत जियेना ताचे सवे जिवीतय ना. देवाच्या पुताचेर तुमी विश्वास दवरला, ससनचे जिवीत तुमचेतय आसा म्हूण तुमकां खात्री जावचे खातीर हें हांव बरयतां. देवाचे उतार हें. देवाचे वडपकार. श्लोक. सर्वेस पराखरसी ए जेरुसलेमा, सर्वेस पराखरसी ए जेरुसलेमा, तुझ्या देवाक नावाड ये सियोना, कित्याक ताणें तुझ्या दरवट्यांचे आडंबे घट केल्यात आनी तुजे भितर जियेतल्या तुझ्या भुरग्यांक आशिर्वादीत केल्यान. श्लोक. सर्वेस पराखरसी ए जेरुसलेमा, तुझ्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्तकाय उंच इगोवंक तुका दिवन दोश केला. संवसाराचेर तो आपलो संदेश धाडटा. तुर्तान ताची शुभवार्ता प्रसार जाता. श्लोक. सर्वेस पराखरसी ए जेरुसलेमा, तो आपले उतार जाकोबाक कळीत करता, इस्रायेलाक आपली विधी नियमां परगटता. दुसऱ्या खंयच्याय राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपल्या नियमाची नीत तांकां उगडूंक ना. श्लोक. सर्वेस पराखरसी ए जेरुसलेमा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. जेजू सर्गींच्या राजाची बरी खबर परगटतलो आनी लोकां मदली सर्व तरांची पिडाशिडा गूण करतलो. हालेलुया. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 5 ओळ 12 तावन 16. एक पोटी जेजू एक शहरांत आसतना कोडान सगळलो कुसलोलो एक मनीस ताचे सशी आयलो. ताका पळयतच ताचे मुखार सरपडोन तो म्हणालो, सैबा, तुका कुशी असल्यार नितळ करूंक तुज्यान जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका पडलो आनी म्हळें, म्हाका कुशी आसा, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोड नितळ्ळें. ही संगत ताणें कोणाकच सांगूं नये म्हणून जेजून तांकां ताकीद दिली. पूण वच दुखास याजकाक दाखय आनी तो नितळ जालाय देखून मैजेन फर्मायल्ल्या प्रमाणे खाणीक भेटय. ही सोमेस्तांक एक रुजवात जावं म्हणालो. पूण जेजू विशयांतली खबर आनीक चड विस्तारून गेली. ताची शिकोवन आयकोवचे खातीर आनी विविध पिढेंतली बरी जावचे खातीर लोक आरिहारींनी ताचे सशी येवंक सुरू जालो. पूण तो तवळ विंगडसर एक सुर्या सुवातेर मागणें करतलो. देवाचे उतार हें. वखानी तुका क्रिस्ता.